हांव मिलू फेर्नांडीस सादर करता ही तिसरी कविताचें नांव जावन आसा म्हजें सोपण. कांय सोजमना म्हाका, कशें सोडची ना ताका. उजवाडाचो आरसो झगझगलो, पोरमोल ताच्या काळजान फांकोरलो. दोळ्यांत ताचो रूपकार निर्शिलो, जिणेंत सगळो सुस्कार उठलो. एक कुंवर सामकाराक उबो रावलो, पळोवन ताका जीव धादोसलो. कुंवर आयलो, सगळो गांव गाजलो. म्हजे पासत देवान ताका हाडलो. ताच्या दोळ्यांनी सोर लिपला, तिसऱ्या दोळ्यांनी म्हजेर हांसो मारला. ताच्या हांसण्यान जीव आबालार जाला, म्हूण सगळो मोगा हांव बुडला. ताच्या पोरमोलान गांव दुमशेला, कशें शिमेक नासलें तारून. पिशें जालें ताच्या फाटल्यान धांवून, काळीज मोगान जावन आयलें फुलोवन. पळयत तर न्हिदलेलें उठोन, गमलें तें म्हूण म्हजें सोपण. देव बरें करूं आजे रॉकवाज आनी बाय बियोला. मोग आसूं कोंकणी उलय, लंडन फुलय. आवाज रेडिओ 99.8 FM सावथहॅम्प्टन UK.